नमस्कार. कारवार प्लस कोकणी न्यूज चॅनलाचे तुमगेले स्वागत. आतपळ्या आयचे खबरो. आज 4 ऑगस्ट. कोंकणीचे ज्येष्ठ लेखक सरस्वती सन्मान पुरस्कृत जयतिवंत भारतीय साहित्यिक श्री महाबळेश्वर सैल हेमगेलो 80वो जन्मदिस. महाबळेश्वर सैल हे मूळ कारवार मादळीचे निवासी सध्या गोंयांत स्थायिक आसात. कोंकणी साहित्यातले लखलखचे नक्षत्र. तेमी कथा, कादंबरी, नाटकां, बालसाहित्य असे खूबशे साहित्य रचून कोंकणी साहित्यात खूप मोठे योगदान दिला. तरंगा, सैमदेव, काळीगंगा, खोल खोल मुळा, अरण्यकांड, हावटण, माती आणि मळब, तांडव, अग्रदूत, विखार विळखो, पलतोडचो तारू असे अनेक तरेचे साहित्य रचून जवळजवळ 250 पुस्तकां प्रकाशित करून कोंकणी भाषेची सेवा केला आणि बरीचशी ही पुस्तकां वेगवेगळ्या भाषेत प्रकाशित जालात. आज तेमगेलो 80वो वाडदीस. त्या निमित्यान कारवारचे कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनला वतीन आणि सदाशिवगडच्या कोंकणी संस्कृती मंडळा वतीन तेमकां वाडदिसाची लाख लाख शुभेच्छा. तेमकां आयुष्य आरोग्य बरें मेळूं हीच देवा कडेन प्रार्थना. सरकाराल्या सवलतीचो गरजूक लाभ मेळू सारखे काम करा. अधिकाऱ्याक पालकमंत्री वैद्याली ताकीद. कारवार. सरकाराल्या हर एक योजनेचो लाभ गरजूक पर्यंत पावयची संबंधित अधिकाऱ्यान काम करू जाय अशें जिल्हा पालकमंत्री श्री मंखाळू वैद्य यांनी ताकीद दिली. शुक्रवाराक 4 ऑगस्टाक कारवारच्या जिल्हा पंचायत सभाभवनात आयोजित केल्ल्या जिल्हास्तरीय त्रैमासिक सभेत तेमी अध्यक्षा नात्यान उलयताले. सरकाराल्या योजनेचो योग्य अर्जीदाराक लाभ मेळू जाय, सार्वजनिकांक कसलोच अडथळो जावना सारखे काम करा. कारवार जिल्लो शैक्षणिक दृश्टीन राज्यात बरी साधना करसाठी सगळे शिक्षकांक विद्यार्थ्यांक बऱ्या दर्जाचे शिक्षण दिवचो प्रयत्न करू जाय अशें तेमी ह्या वेळार सांगले. जिल्ह्याच्या सगळे शाळेत मूलभूत सौकर्याची व्यवस्था उरूं जाय. ते ना जाल्यार शाळेची नांवां नोंदणी करून वर्दी सरकाराक दिया. शाळा इमारत दुरुस्ती करचेपेक्षा नवीन इमारती बांदचे क्रम घेया. नापेक्षा तेच दुरुस्ती करून पैसो फुकट उडयनाकात. जिल्ह्यात 10 विद्यार्थ्यांपेक्षा कमी संख्याबळ आशिल्ल्या शाळेचो तपशील स्थानिक जनप्रतिनिधी आणि पालकांबरोबर चर्चा करून तेजो अहवाल कारवार आणि शिरसी DDPO हेमकां धाडा अशें सुचयले. आमदार सतीश सैल हेमी जिल्ह्यात आतापर्यंत विद्यार्थी विना बंद जाल्ल्या शाळेची माहिती सरकाराक पावया अशें संबंधित अधिकाऱ्याक सूचना केली. अतिथी शिक्षकाक दिवच्या गौरवधनान कुटुंबाचे पोषण करूंक कश्ट जाल्ल्यान गौरवधनात वाड करचे बद्दल विचार विनिमय करून योग्य क्रम घेवची विनंती मंत्री वैद्य हेमकां केली. जिल्ह्याच्या रुग्णांक उपचार बरोबर मेळनात हेजे बद्दल सार्वजनिकांनी तक्रारी येतात. वैद्य आस्पत्रेत येयिल्ल्या रोग्याक दुसऱ्या जिल्ह्यात वयचो सल्लो दितात. हेजे बदलाक हिंगाच उत्तम उपचार दिवचो क्रम घेवं जाय अशें आरोग्य अधिकाऱ्याक ताकीद दिली. जिल्ह्याच्या प्रत्येक घराक विद्युत संपर्क उरूं जाय. प्रत्येक ग्रामपंचायत PDOन आपापल्या ग्रामपंचायत व्याप्तीतल्या विद्युत संपर्क नाशिल्ल्या घराची माहिती हेस्कॉम खात्याक दिवन त्या घराक विद्युत संपर्क दिवचो क्रम घेवचो अशें तेमी सांगले. अंगणवाडी, आस्पत्री, 5 किलो रासनाच्या तांदळाच्या पैशा बद्दल अशा अनेक विशयाचेर चर्चा जाली. या वेळार आमदार दिनकर शेट्टी, विधान परिषद सदस्य गणपती उळयेकर, DC गंगूबाई मानकर, SP विष्णुवर्धन N, जिल्हा पंचायत CEO ईश्वर कांदू, एडिशनल DC राजू मोगवीर तसेच विविध खात्याचे संबंधित अधिकारी हजर आशिल्ले. ಎಲ್ಲ ನಡೀತಾ ಇದೆ. ಬಟ್ ಶುಗರ್ ಫೆಸಿಲಿಟಿ ಇದ್ರೆ ರೆಫರ್ ಕೇಸ್ ಕಮ್ಮಿ ಆಗ್ತದೆ. ಏನ್ ಬೇಕು ಹೇಳ್ರಿ, ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ರೆಡಿ ಇದ್ದೇವೆ ನಾವು. ಕೇಸ್ದಾಗ ಒಂದು ಆಗ್ಬೇಕು ಸರ್, ನ್ಯೂರೋ ಸರ್ಜನ್ಸ್ ಗಳು ಬೇಕಾಗ್ತದೆ ಸರ್. ಆಮೇಲೆ ಇದು ನೆಫ್ರಾಲಜಿಸ್ಟು ಇಲ್ಲ ಸರ್ ನಮ್ಮ ಹತ್ರ, ಪೀಡಿಯಾಟ್ರಿಕ್ ಸರ್ಜನ್ ಇಲ್ಲ. ಅಂತ ಕಂಜಿನಟಲ್ ಎನಾಮಸ್ ಅಂತವಿಲ್ಲದ್ರೆ ನಮ್ಗೆ ಒಂದು 50 ಜನ ರೆಫರ್ ಆಗಿ ಸ್ಟಾಪ್ ಆಗ್ತದೆ ಸರ್ ಮಂತ್ಲಿ. ಅದರ್ವೈಸ್ ಎಲ್ಲ ಪೇಷಂಟ್ ಸರ್ ಎಷ್ಟು ಯಾರು ನೋಡ್ಕೊಳ್ಳೋರು ಯಾರು? BSR ಕಂಪನಿ ಮಾಡ್ತಿದ್ದಾರೆ ಸರ್. ಈಗ 450 ಬೆಡೆಡ್ ಹೊಸ ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ ಸರ್. ಮಾರ್ಚ್ ಅಲ್ಲಿ ಕೊಡ್ತೀನಿ ಅಂತ ಹೇಳಿದ್ದಾರೆ. ಎಲ್ಲಿದ್ದಾರೆ ಅವರು? ಯಾವಾಗ ಬಿಟ್ಕೊಡ್ಬೇಕಿತ್ತು ನೀವು?
ಅದು ಬಹಳ 1.5 ವರ್ಷದಿಂದನೇ ಬಿಟ್ಕೊಳ್ಬೇಕು ಸರ್. 1.5 ವರ್ಷ ಯಾಕೆ ಲೇಟ್ ಆಯ್ತು? ಅದು ಮೊದಲ ಲ್ಯಾಂಡ್ ಇತ್ತು, ಸ್ವಲ್ಪ ಡಿಸ್ಪ್ಯೂಟ್ ಇತ್ತು ಸರ್. ಲ್ಯಾಂಡ್ ಲೇಟ್ ಆಗಿ 2020 ಓನ್ಲಿ ಹಾಸ್ಟೆಲ್ ಕೊಟ್ಟಾರೆ ಸರ್. ಅಂದ್ರೆ ಹಾಸ್ಟೆಲ್ ಅಗ್ರಿಮೆಂಟು ಅದರಲ್ಲಿ ಇದೆ ಸರ್. 1 ವರ್ಷ 3 ತಿಂಗಳ ನಂತರ ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರಸೂತಿ ಗೃಹ ಮತ್ತು ಬೇರೆ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ಇನ್ಸ್ಪೆಕ್ಟ್ ಮಾಡಿ ಹಾಕಬೇಕು. ಅಷ್ಟಾದ್ರೂ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟರ್ ಡಿಲೇನೂ ಇದೆ ಸರ್. ಅದರಲ್ಲಿ ಮತ್ತೆ ಬೇರೆ ಕಾರಣ ಹಾಸ್ಪಿಟ್ಲಿಗೆ ಸುಮ್ಮನೆ ಜಾಗ ಕೊಡಲಿಲ್ಲ ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೇಡಿ. ಇಲ್ಲ ಸರ್. ಈಗ ಜಾಗ 1.5 ವರ್ಷದಿಂದ ಜಾಗ ಕೊಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗ್ತದ? ಜಾಗ ತೊಂದರೆ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ತಗೊಂಡ್ರ? ಅದೇ ಸರ್, ನಾನೇ ಹೇಳಕ್ ಬಂದೆ. ಈಗ ನಮ್ದು ಸ್ವಲ್ಪ ಸಿಸಿ ಬ್ಲಾಕ್ ಒಂದು ಬಂದಿತ್ತು ಸರ್. ಸಾಲ್ವ್ ಮಾಡಿ ಸರ್. ನೋಡಿ, ಈ ಸಾರಿ ಟ್ರೋಮಾ ಸೆಂಟರ್ ಬಂದಿತ್ತು, ನಾವು ಮೊನ್ನೆ ಎಸ್ ಸರ್. ಎಷ್ಟು ದಿವಸ ಅವರಿಗೆ ಸ್ಯಾಂಕ್ಷನ್ ಆಗಿ ಎಷ್ಟು ದಿವಸ ಆಯ್ತು? ಸ್ಯಾಂಕ್ಷನ್ ಬಿಫೋರ್ ಕೋಡ್ ಆಫ್ ಕಂಡಕ್ಟ್ ಬರೋದಕ್ಕಿಂತ ಮುಂಚೆ ಟೆಂಡರ್ ಯಾವುದು ಟ್ರೋಮಾ ಸೆಂಟರ್? ಅದೇ ಸರ್. ಸಿಸಿ ಅದು ಸರ್, ಹಾಸ್ಪಿಟಲ್ ಸರ್. ಅಲ್ಲಲ್ಲ, ಈಗ ಟ್ರೋಮಾ 1800 ಜನ 1,80,000 ಜನರಿಗೆ ವ್ಯವಸ್ಥೆ ಆಗ್ಬೇಕು. ನಿಮ್ದು ಎಲ್ಲ ಫುಲ್ ಪ್ಲೇಸ್ ಕಾಲೇಜ್ ಆಗ್ಬೇಕಿತ್ತ? ಅದು ಆಗಲಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಆ ಲೆಕ್ಕಿನ ಇದ್ದಾಗ ಕಂಟಿನ್ಯೂಟಿ ಅಂದ್ರೆ ಇದು ಅಂಡರ್ಸ್ಟೂಡ್. ನೀವೇನಾದ್ರೂ ಇಲ್ಲಿ ಬಾಯಿ ಬಿಡ್ಬೋದು, ನಾವು ಬಾಯಿ ಬಿಟ್ಟರೆ ನಿಮ್ದು ಬಾಯಿ ಬಂದಾಗ್ತದೆ ಅಷ್ಟೇ. ಆದರೆ ನಾವು ಅಲ್ಲಿ ಯಾಕೆ ಬಾಯಿ ಬಿಡುದಿಲ್ಲ? ಪೇಷಂಟಿಗೆ ತೊಂದರೆ ಆಗ್ತದೆ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಲ್ಲ? ಹೆಂಗೆ ಶಿಕ್ಷಣಕ್ಕೆ ಅವ್ರು ಮಾತ್ರ ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರಲ್ಲ, ನಾವು ಪೇಷಂಟಿಗೆ ಮಾತ್ರ ಕೊಡ್ತೀವಿ. ಅಷ್ಟೇ ಪೇಷಂಟಿಗೂ ನಮ್ದು ಮಾತ್ರ ಉಂಟು. ಆದ್ರಿಂದ ನೋಡಿ, 450 ಬೆಡ್ ಈಗ 2 ವರ್ಷ ಡಿಲೇ. ಮತ್ತೆ ನೀವು ಯಾವಾಗ ಕೊಡ್ತೀರಿ ಕಂಪ್ಲೀಷನ್? ಈಗ ಎಲ್ಲ ಮೇನ್ ನಮ್ಮ ಚೀಫ್ ಇಂಜಿನಿಯರ್ ಪದೇ ಕಾಂಟ್ರಾಕ್ಟ್. नरसिंह मार्केट कारवार तुमका गरज आशिल्ल्या देव कार्याक आणि मंगल कार्याक, लग्न, मुंज, पूजा, अर्चा, होम, हवन, घरप्रवेश अशा शुभ कार्याक लागची केळी पानां, केळी, होमाकडी, तुळशी, तांब्या पितलेची देवकृत्याची आयदनां, शंख, रुद्राक्ष पूजेचे कपडे, आंब्या पानां, तोरण, बाशिंग, गाईचे शुद्ध दूध, गोमूत्र, कडधान्य असे सगळे तरेची सामुग्री मेळचे एकमेव दुकान म्हळ्यार नरसिंह मार्केट कारवार. 87 वर्सांच्या ग्राहकाला विश्वासाचे ठिकाण नरसिंह मार्केट कारवार. तुमगेर गरजेप्रमाणे वस्तू कारवारच्या खिंच्या भागात घराकडे पावोवची व्यवस्था आशिल्ले आमगेले नरसिंह मार्केट कारवार. एक वेळा अवश्य भेट द्या आणि खात्री करून घ्या. नरसिंह मार्केट, केंद्रा बँकेचो तळमजलो, रायकर मेनर, कायकिनी रोड, कारवार. पीक विमा नोंदणीची मुदत 7 ऑगस्टपर्यंत वाढवली. कारवार. फळ उत्पादन विभागानं 2023च्या पावसाच्या हवामानाचेर आधारित पीक विमा योजनेचो विमा हप्तो भरची मुदत 7 ऑगस्टपर्यंत वाढयला. हाचे पहिले 31 जुलैपर्यंत हो हप्तो भरचो अखेरचो दीस आशिल्लो. आता शेतकऱ्याला भल्यासाठी ही मुदत वाढयली आसा. जास्त माहितीसाठी शेतकरी आपापल्या तालुका फळ उत्पादन विभागाच्या कार्यालयात किंवा बँकेच्या शाखेत संपर्क करू शकतात, असे फळ उत्पादन उपसंचालकांनी सांगला. कारवार प्लस कोंकणी बातमीपत्र हिंगा सोंपता. व्हिडिओ लाईक करा, शेअर करा आणि कमेंट करच्याक विसरू नाकात. कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनलाचे पुराय अपडेट मिळण्यासाठी कारवार प्लस कोंकणी न्यूज चॅनल सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉन क्लिक करा. धन्यवाद.